मोगाच्या बा भयणीनो, तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें जाकोबान मोस करून आपल्या भावाक मेळचें तें आशिर्वाद आपणाचें करून घेतलें. ते देखून आपणाचो भाव येसो आपणाचेर रागार जाला म्हणून कळी जातच तो घर सोडून पळोवन धांवता. आनी अशें पैणाच्या परासणेन एका जाग्यार तो न्हिदल्या वेळार ताका एक सपन पडटा आनी त्या सपनांत तो निसण पळयता सर्गातान ह्या भुमीक तेंगची आनी देवदूताचेर वयर आनी चकला देंवचे. देवाचो तावळो ताका आयकता. देव ताका दर्शन दिता आनी सांगता, हांव तुजेर आशिर्वाद घालतां, तुज्या मुखांतर हांव व्हडली संतत आसा करतां, तुजे समें हांव आसतलो म्हणून ताका धैर्य दिता. न्हिदंतलो उठतच जाकोब त्या जाग्याक बेतेल म्हूण नांव दवरता. बेतेल म्हळ्यार देवाचें घर म्हूण अर्थ. तर हें घडीत आज आमकां व्हरतो संदेश दिवन आसा. व जायते फावटी आमी कुटुंबांत आमच्या भाव भयणीक अन्याय करता, मोस करता आनी अशें केल्या वेळार आमकां शांती संबंदान उरना आमचो संबंद तुटता. ते देखून आमचो संबंद बरो करून घेतल्यार मात्र कितें आमी अन्याय केला तें सारकें केल्यार मात्र आमगेलो संबंद आनी आमगेलें जिवीत बरें जाता. तशेंच आमी कितले अस्कत जाल्यार देव आमकां सोडून घालिना, देव आमकां बेडता. ते देखून पयस बाजान आसा देवाचें घर. आमी ह्या देवाच्या घरांत आयल्या वेळार आमकां देव दिश्टी पडटा, ताचें दर्शन दिता, आमचे लागीं उलयता. वय जे जन आसा ते निशण सर्गांत आनी संवसारांत तो आयला. जे जन आसा मध्य सद्याव आनी आमचो मदलो. जेजू मुखांतर आमकां सर्गीच्या बापाचीं जायतीं आशिर्वादां तो आमकां फावो करता. असलो संदेश ह्या पयल्या वाचपाचो जावन आसा. तशें आयच्या वांजेलांत आमी 2 गणितां आमी पळयलीं. जेजून जायराच्या मेल्ल्या दुवेक जिवंत करचें आनी 12 वर्सां तान रक्तस्रावाच्या पिडेन कृष्णाच्या स्त्रियेक बरें करचें. जाहीर जेसरशी येता आनी सांगता, म्हज्या दुवेन प्राण केला, तूं येवन तेजेर हात दवर आनी ती जिवन जातली. तर असल्या भावार्थान तो जेजू लागीं मागता आनी जेजू येता, तेच्या दुवेचो हात धरता आनी मेल्ली ती दूव परत जिवंत जाता. तशेंच 12 वर्सां तान रक्तस्रावाच्या पिडेन कृष्णाची ती स्त्री जायती वखदां केल्यार ताची पिडा गूण जायना. जेजू म्हाका गूण करतलो म्हळ्यार विश्वासान ती येता. केवळ हांवें ताचे वस्तूर आपडिल्यार आपूण बरी जातलें म्हणून असल्या भावार्थान ती येता. जेच्या वस्तूर आपडिता तक्षण तिची पिडा गूण जाता आनी जेजू तिका सांगता, तुज्या भावार्थान तूं बरी जाली. तर ह्या दोनी घडीतान आमी पळयता भावार्थान जेजून जायरेच्या दुवेक जिवंत केलें. तशेंच भावार्था वरवीं रक्तस्रावाच्या पिड्यार कृष्णाच्या स्त्रियेक तेणें गूण केलें. तर आमी जेसरशी आमी आयल्यार असल्या भावार्थान जेजू आमचे थंय असलींच अजापां करता. वय जायते संगती आमी जिवितांत निर्जीव जावन आसात, जायते रितीन आमी मेल्ल्या व्यक्ती बरी आमी जावन आसा. तर जेसरशी आमी आयल्यार भावार्थान जेसरशी आयल्यार कितें पूर आमच्या जिवितांत निर्जीव जाला तें जेजू परत जिवाळ करता, क्रियाळ करता. तशेंच आमच्या जिवितांत जायती पिडा शिडा आसा. कसली पिडा शिडा आसल्यार जेसरशी आयल्यार तो आमकां बरें करता. जेजू मुखार आमी कितले अशुद्ध जावन आयल्यार जेजू आमकां पयस करिना. पाता करचो हर एक मनीस अशुद्ध जाता, पूण ह्या अशुद्धपणांतलें बरें जावं एकूच वाड जावन आसा जेजूसरशी आमी येवचें. ते जेजूसरशी आमी आयल्यार कितें आमच्या जिवितांत निर्जीव जाला तें जिवाळ करता. आमच्या जिवितांत कितें अशुद्धपण आसा तें कावडोवन घेवन आमकां तो जिवाळ करता आनी बरी भलायकी आमकां फावो करता. असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेला मुखांतर आमकां दिवन आसा.